वाह ये आगे वगैरह से सादरी कर रहा ना वेगळ्याच अस्त्रांना सुरुवात झाली असा सादरीकरणाची वाजव बाप फर्स्ट टाइम म्हाका दिसता एलईडी जी असा एलईडी जी आसा ताजे वापर जाल्लो आसा पयले फाटी खंयच्या स्पर्धेक तुमी पळयतात की नरकासुराच्या कपल जे आसा ताजेर वेगळेवेगळे चित्र वेगळेवेगळे जो जी आकृती आसा ती बदलत आसा तो हे एक वेगळेपण म्हाका दिसता पयले फावट आमी पळयता कितली गोयान कला आसा हो पथक नागेशी म्हणल्यार मडकय मतदारसंघाचो आनी ताणी ह्या वेळार हे सादरीकरण केल्ले आसा हातूंत लोक भारावून गेल्ले आसा कारण जी एलईडी फर्स्ट टायम म्हणल्यार आमच्या गोंयकाराचो टॅलंट पळयात टॅलंट आज आमकां हांगा दिश्टी पडटा हे केन्नाच जाले नाशिल्ले ते आज फातोडा युवा शक्तीच्या ह्या सर्तीक घडटा पयले फावट एलईडी जे यूज केल्ली आसा ताजो वापर केल्लो आसा ते लोकांक हांगा आकर्शित करता नरकासुरान वज्रास्त्र काडिल्ले आसा तसोच दुसरे सायडीच्यान अग्निअस्त्र जो ताच्या हातान ड्रॅगन जो आसा ताची पळय तुमी ताची हालचाल पळयात कशी हालचाल करता तो ड्रॅगन ताचें तोंड कशें उक्तें जाता कॉम्पिटिशन म्हाका दिसता गोंय राज्याचें सगळ्यांत टफ कॉम्पिटिशन बऱ्यांतलें बरें सादरीकरण बऱ्यांतलें बरें जे कला क्षेत्रान निगडीत जे पंगड आसात जे भुरगे आसा ते एक जावन तांची कला पळया तांचे टॅलंट पळया टॅक्नोलॉजीचो वापर आज गोंयांत पयले खेप जाल्लो आसा आनी तो जाला फातोडा युवा शक्तीच्या ह्या सर्तीन आनी तेच पळोवपाक लोक आज लोकांनी आज आपल्या प्रत्येक मोबायल जो आसा भायर काडिल्लो आसा आनी हे सादरीकरण रिकॉर्ड करता पळयात तुमी आमच्या गोंयच्या विंगड वाठारान मडकय मतदारसंघान नागेशी कितले कलाकार भरल्यात आनी तांचे टॅलंट पळयात आनी ते घेवन टॅलंट ते खास करून हांगा फातोडा येतात लास्ट 11 वर्सां ते आयिल्ले आसा आनी 11 वर्सांचे आनी दर खेपे ते आयल्यात आनी तांकां इनामूय फावो जाल्ले आसा आनी दर खेपे ते कितें नाल्या कितें तरी वेगळें करता आनी आजूय बी ताणें ह्या खेपे वेगळेपण दाखयल्लें आसा सोरोप पळया नरकासुरांतल्या पोटांतल्यान सोरोप भायर सरता आनी नाभी कडेन येता ताज्या पळयात कितलें वेगळेपण आतां अग्निअस्त्र मारिल्लें आसा जबरदस्त परफॉर्मन्स सध्या चालू आसा आखांत ताचे दोळे फेडणारे हे प्रदर्शन सध्या लोकांचे लक्ष वेधून घेतला या नागेशी यूथ क्लबान
पळ्यात माथ्यावर पळ्यात तर माका दिसता या परफॉर्मन्साक आमी इलेक्ट्रिफाईंग परफॉर्मन्स म्हणपाक जाय हातून दुबावना फोडेच्यान भरपूर लोक आयिल्ले आसात मडकयच्यान लोक आयिल्ले आसात आनी खूब जाण वळखीचे जे दिश्टी पडटा आसा आनी पळयात तुमी ह्या खातीर म्हणटात आमी हे सर्त जी आसा ती गोंयची नंबर वन सर्त तर पंगडाक विनंती करता तुमचे परफॉर्मन्स जातूंत ते बेगीन समाप्ती करची जेणे करून तुमकां मार्क बरे तरेन मेळटले जे दिसान तुमची नोंदणी केल्ली आसा सत्यभामा श्रीकृष्णा बरोबर आनी हळूहळू सत्यभामा बाण आसा तो नरकासुराचेर मारपाच्या तयारीन आसा बाण मारिल्लो आसा बाण मारिल्लो आसा आनी नरकासूर आतां वध जाला नरकासुराचो वध जाल्लो आसा आनी सगळ्यांत उजवाड जाल्लो आसा रथाच्या फाटल्यान पळया सुंदर आपल्या टायमा भितर सादरीकरण केल्लें आसा नागेशी युथ